भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. हेब्रेमाच्या पत्रान 22:3 वळ 7 या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां अशें म्हणटा. देखून पवित्र आत्मो म्हणटा आज देवाचो ताळो तुमी आयकाशा जाल्यार ताचेर उपराटलेल्या त्या काळार केल्ल्या बरी म्हणजे अरण्यांत परीक्षेच्या दिसांनी केल्ल्या बरी तुमची काळजां दारूण करिनाकात. बघाचनो आज मंगळारचो दीस जावन आसा. जेरिको मागण्याचे दुसरे दीस जावन आसा. आमी 7 उतरां घालतना आमी उसारते आसा. देवाच्या उतराची सकत आमी अनुभव करून त्याचो फलांत जावन विशेषतेन आमी खरेंच मुशीच्या बुधवाराची तयारी करन आसा. उतार आज सकाळी चोड आमकां अशें म्हणटा की देखूनच पवित्र आत्मो म्हणटा. पवित्र आत्मो म्हणटा आज देवाचो ताळो तुमी आयकाशा जाल्यार. बघाचे न्हू हर एक दिसा आमी देवाचो ताळो आयकते आसा. देवाचे उतर आयकते आसा. शिकोवण आयकते आसा. शर्माव आयकते आसा. कितले आमच्या भितर वेते आसा. कितले आमच्या भितर वेते आसा. आज उतार अशें म्हणटा की आज देवाचो ताळो तुमी आयकाशा जाल्यार ताचेर उपराडलेले त्या काळार केल्ल्या बरी म्हणजे अरण्यांत परीक्षेच्या दिसांनी केल्ल्या बरी तुमची काळजां दारूण करिनाकात. अरण्यांत परीक्षेच्या दिसा केल्ल्या बरी तुमची काळजां दारूण करिनाकात. आज फापसाल्ली काळजां आज बंद जाल्ली काळजां उक्ते करचो आयचो दीस जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो आज देवाचे उतार आमच्या भितर रिक्त आसतना आमी मागया पवित्र आत्म्याला. कित्याक बेविस्वासी आमी जावचे नाका. कितें जायते फावटी आमी आयकता उलयता सगळें करता पण परतून देवाच्या पावंड्यार तर आमी सकयल वेते आसा. पयसर ते आसा. देवाचे तो ओनली आमच्या कानार वेता शिवाय आनी काळजा भितर ते आमकां वचना. कित्याक कानार आयकोंक मात्र आमकां बरें दिसता आसा. हांव पोर UK गेल्ल्या वेळार म्हणजे एक तरणाटो त्या सुवातेर सुमार 24 इयर्सचो तरणाटो शिकोवंक म्हूण आयलो आनी मास्टर्स करूंक. तो तरणाटो म्हणा लागलो की आज ह्या पावंड्यार ह्या जाग्यार पावचे जाल्यार ओनली
देवाचे उतार म्हज्या जिविता कारण जावन आसा. आनी हांव म्हणा लागलो एक पेज एक बूक घेवन हांवें म्हणा लागलो की ब्रदर जे कितें हांवें आयकल्ले देवाचे उतार म्हजे पयशे नातले, इवन आमकां कोणाचो आदार नातलो, एक दुबळी कुटुंबांतले आमी जावन आसा, म्हज्या मायंडात एक मास्टर्स करीचे म्हण आसले. तसल्या संदर्भार तुमचे मागण्याचे लिंक म्हाका रायज विथ जिजस म्हणल्यार मागणें मेळ्ळें इंग्लिशान. तेच्या मागीर हांवें तुमचे चॅनल सोदता आसतना जायते व्हिडियोज मेळ्ळे आनी हर एकांत देवाचे उतार देवाचे उतार देवाचे उतार. ते देवाचे उतार म्हज्या जिवितान काम करून सुरू केले. 3 म्हयन्या भितर हांव ह्या सुवातेर पावलो. कशें म्हाका कांयच कळीत ना, खंय तर पयशे आयले, कोणें म्हाका वाट दाखयली, कांयच कळीत ना. ओन्ली देवाचो ताळो हांवें आयकूंक सुरू केले आनी म्हजे भितर संवय आसली. हर एका दिसा भिकार नागट वेतलो पवित्र सक्रामेंता मुखार आपूण बसतलो मात्र न्ही त्या एका आराधनांत त्या देवाची वाचल्या द्वारे संपूर्ण म्हजे भितर बदलावण आयली. म्हजे भितर वायट संवय सोरो आसलो हांवें सोडलें, सिगरेटी आसता हांवें सोडलें, वायट फ्रेंड सर्कल आसलें हांवें सोडलें. सुमेच्या मोगाते हांव चिपकोन रावलो. त्या खातीर उतार म्हणटागी मॅथ्यू चॅप्टर 6:21 म्हणटागी जंय तुझे दिरवें आसा थंय तुझे काळीज दवर नाका. हांगा उतार म्हणटागी अरण्यांत प्रत्येक आमच्या पुर्वजांनी केल्ल्या बरी आमची काळजां आज आमी दारूण करची नाका. आज देवाच्या उतराक आमचे काळीज आज आमी उक्ते करया. देवाचे उतार आमचे भितर रिगोवन दी. इम्पॉसिबल आसले सगळे देवाचे उतार पॉसिबल करताले. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर एकडी आमचे दोळे धांपया. आज म्हणया प्रत्येक तरां बेविस्वासी जायनाका, बेविस्वासी जायनाका. एकडी सकाळचे आमचे दोळे धांपया वळा. आज विश्वास तुझ्या सोम्याचेर दवर. आज जांफरो तूं सोलवालय, तूं कश्टान आसाय, तूं अनवरात सांपडलाय, तूं इराराक बुडलाय, सगळे तूं जिवीत सोम्याचेर समर्पित कर आनी सगळे मी सांगाता म्हणून म्हणया वळा. म्हजे दोर पुता म्हज्या बेविश्वासी जायनाका. घे हात म्हजो चलोवंक तुशी वाट हांव दाखयता. म्हणया विश्वास म्हजेर दवर पुता म्हज्या बेविश्वासी जायनाका. घे हात म्हजो चलोवंक तुशी वाट हांव दाखयता. वैसम्या जेजू सगळे आमचे कडेन दोळे धांपया. ह्या सकाळीच्या वेळा आज तुजेर विश्वास दवर, तूं आमकां आपोवन आसा. येसुम्या हे संवसाराच्या उतराचेर विश्वास दवर, थोड्या संतेचेर विश्वास दवर. आज म्हजे काळीज हांवें धारून करून घेतला, दड्डी करून घेतला. म्हजी मोत हांवें आयचेसून तुज्या उतरांत वारी म्हजी काळजां उक्ते कर, म्हजे काळीज उक्ते कर. सुम्या तुझे उतार म्हज्या काळजांत रोमोदी, न्हय कानार न्हय मोतीर म्हज्या काळजा भितर रोमोदी. आज तुजेर पात येता जेजू, तुजेर विश्वास दवरता. सकाळीच्या वेळा म्हजी आळसाय, म्हजी अस्कतकाय, म्हजी अस्कतकाय, म्हजी असमाधान, म्हजी इराराय, म्हजी बेजाराय जे कितें म्हजे भितर आयलां तुज्या पवित्र नांवाद्वारे आज ते म्हाका सोडून वचूं दी. जेजू जेजू तुजेर आज पात येता. जेजू तुझे सकाळीच्या वेळ पातयेणी दवरता, तुझे संपूर्ण म्हजो विश्वास दवरता. जेजू दोन्ही हात आमच्या काळजार दवरया, दोळे आमचे धांपया. परतून म्हणया वेळा विश्वास म्हजे दवर पुता म्हज्या पुता म्हज्या बेविश्वासी जायनाका. घे हात म्हजो चलोवंक तुशी वाट हांव दाखयता. चड एकल्या लायनीन आसता जेजू म्हणटा जेसा विश्वास म्हजे दवर, विश्वास म्हजे दवर. बेविश्वासी जायनाका, बेविश्वासी जायनाका. संवसाराच्या उतरांत तुजी काळजां मोना दड्डी करिनाकायच्या दिसा देवाच्या उतरार मग्न जाय. सकाळीच्या वेळा देवाच्या उतरार मग्न जाय. सकाळीच्या वेळा
We praise you, Jesus. Glory. महिमा तुका, वाकण तुका, स्तुती तुका, होगळाप तुका जेजू. या सकाळच्या वेळा हांव तुका स्तुती करता, तुका वाकणटा, तुका दिनवासता, तुका आराधन करता जेजू, तुका होगळसिता जेजू. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. मोगळा बापा, या सकाळच्या वेळा तुका आम्ही अर्घ दिता, तुका आम्ही वाकणटा, तुका आम्ही दिनवासता. आज आम्ही तुझे विश्वास करून आमकां तूं आपोवन आसाय, आमकां विश्वास करून आपोवन आसाय. सुम्या तुझ्या भाग्यवंत रक्तान आमकां नितळ कर जेजू, तुझ्या पवित्र रक्तान आमकां नितळ कर जेजू, तुझ्या पवित्र रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. हे पवित्र आत्मा आमी जिवितांत देवने आयचो मंगळाचो दीस सोलोन व्हरूंक आमकां कृपा दी, आदार दी, बोळ दी. सगळ्यांतल्या बायच्या दिसा पवित्र आत्म्या आमच्यान जायना, आमी अस्कज जावन आसा, आमी अस्कज जावन आसा. संवसारी वस्तूंत आमची आज मोत दड्डी जाला. हे पवित्र आत्म्या उगड आमची मोत, उगड आमचे काळीज, उगड आमचे जिवीत आयच्या दिसा. ह्या सांकळेतान आमकां सोडय म्हणून आमी तुझ्याले परतून मागता. परतून आमचे दोन्ही हात वयर उबारून ह्या सकाळीच्या वेळा त्या सुम्याचे विश्वास दवरून सगळे सांगाता म्हणया वेळा. बेविश्वास जायनाका गेला मसो सलोम तुशी वाट आवता कैता. विश्वास मुझे दवर. कॅरलिन, फिलिप, रोसी, पिया, सँड्रा, जाफर निराश जायनाका जिवितात आयच्या दिसा, निराश जायनाका सकाळीच्या वेळा तो जेजू तुका आपयता आसा, तो जेजू तुका आपयता सुटसुटीत जा. ताच्या मोगात एक जावन राव, ताचे उतार तू जिवितांत रोमोदी आयच्या दिसा. आमच्या उपसर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दीस भरतो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृप्यान भरलेले सुमी तुझे संगता श्राम देव देव and staying for the Jesus. भगवंती मरिये देवाची माई, आम्हा बापयांका ते विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या नमान बरे कृप्यान भरलेले सुमी तुझे संगता श्राम देव देव and staying for the Jesus. भगवंती मरिये देवाची माई, आम्हा बापयांका ते विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृप्यान भरलेले सुमी तुझे संगता श्राम देव देव and staying for the Jesus. भगवंती मरिये देवाची माई, आम्हा बापयांका ते विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या. जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. जेरिको मागण्याचो दुसरो दीस म्हज्या मोगाच्या न्हू हे उतार उसाळणी करता आसतना जसे जेरिकोचो पागोर इस्रायलगरीच्या भावार्थाद्वारे कोसतोन पडलो, आमच्या जिवितांत आसते अस्कतकायेची अडकळेची उण्यापणाचो पागोर आज कोसतोन पडों दी. सगळी पहिल्या पटी 7 पटी उतार Psalm 38 verse 15. Psalm 38 verse 15. पूण तुजे सर्वेस्परा बरवस्ता, तू म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्परा म्हज्या देवा. सगळे 7 पटी म्हणया आमी. पूण तुजे सर्वेस्परा हांव बरवस्ता, तू म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्परा म्हज्या देवा. पूण तुजे सर्वेस्परा हांव बरवस्ता, तू म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्परा म्हज्या देवा. पूण तुजे सर्वेस्परा हांव बरवस्ता, तू म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्परा म्हज्या देवा. पूण तुजे सर्वेस्परा हांव बरवस्ता, तू म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्परा म्हज्या देवा. पूण तुजे सर्वेस्परा हांव बरवस्ता, तू म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्परा म्हज्या देवा. पूण तुजे सर्वेस्परा हांव बरवस्ता, तू म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्परा म्हज्या देवा. पूण तुजे सर्वेस्परा हांव बरवस्ता, तू म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्परा म्हज्या देवा. नमान बरे कृप्यान भरलेले सुमी तुजे सांगाता Strength to stay and staying for the Jesus. भगवंती मरिये देवाची माई, आम्हा बापयांका ते विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. दुसरो प्रत्येक दुसरे उतार जावन Psalm 38 verse 21. कीर्तनां 23 30 आणि 8 वर्ड 21. सगळे 7 पटी उसार अशे उसार या.
सर्वेस्परा म्हाका सांडी नाका. ह्या मंगळारच्या दिसा म्हज्या मोगाचे न्हू तो सोमी आमच्या लागीं आसा. तो आमकां सांडच्यात आसतना सोडच्यात आसलो न्हय. ओन्ली आमच्या कश्टान न्हय, आज आत्मीक ग्रेस काय ताणें आमकां वाडयची. देवाच्या उतराची, ताच्या उतराची रूस आमच्या जिबेर, आमच्या मोतींत, आमच्या काळजांत ती रोमोन येयचे. त्या खातीर उतार म्हणटा की सर्वेस्परा म्हाका सांडी नाका. म्हज्या देवा म्हजे तन पयस रावा नाका. म्हजे कुमकेक येवंक तुर्त कर. सोम्या म्हज्या तारोका. काळजाच्या गुंडायेंतन म्हणया, हे उतार बरोवन घेया. आज जाता तितल्या वेळ उसारा, कित्याक तो तुजे तन पयस रावचे तसलो देव न्हय. कित्याक मोयचे लागीं एक इश्टा भशेन मुखामुखी उरलेलो तो सोमी जावन आसा. आज तुज्या लागीं तुज्या सांगाता तो आसा. सगळीं सांगाता म्हणया, सर्वेस्परा म्हाका सांडी नाका. म्हज्या देवा म्हजे तन पयस रावा नाका. म्हज्या कुमकेक येवंक तुर्त कर. सोम्या म्हज्या तारोका. सर्वेस्परा म्हाका सांडी नाका. म्हज्या देवा म्हजे तन पयस रावा नाका. म्हजे कुमकेक येवंक तुर्त कर. सोम्या म्हज्या तारोका. सर्वेस्परा म्हाका सांडी नाका. म्हज्या देवा म्हजे तन पयस रावा नाका. म्हजे कुमकेक येवंक तुर्त कर. सोम्या म्हज्या तारोका. सर्वेस्परा म्हाका सांडी नाका. म्हज्या देवा म्हजे तन पयस रावा नाका. म्हज्या कुमकेक येवंक तुर्त कर. सोम्या म्हज्या तारोका. सर्वेस्परा म्हाका सांडी नाका. म्हज्या देवा म्हजे तन पयस रावा नाका. म्हजे कुमकेक येवंक तुर्त कर. सोम्या म्हज्या तारोका. सर्वेस्परा म्हाका सांडी नाका. म्हज्या देवा म्हजे तन पयस रावा नाका. म्हजे कुमकेक येवंक तुर्त कर. सोम्या म्हज्या तारोका. सर्वेस्परा म्हाका सांडी नाका. म्हज्या देवा म्हजे तन पयस रावा नाका. म्हज्या कुमकेक येवंक तुर्त कर. सोम्या म्हज्या तारोका. मोगाळा जेजू, आज कुमके कोण हाक बोब मारता त्या सकाळीच्या वेळा तांच्या कुमकेक येवन रावतलो धनी सोमी सोडवंदा तूं जावन आसाय. ह्या ऑनलायनीर ह्या मागण्यांत आदार, आज तुजो आदार कोण सोदतात तांच्या सगळ्या गरजेक तूं आदार जावन राव. नमान मेरे कृप्यान बोललें सोमी तुजे सांगाता श्रेम ते स्तेव and same for the Jesu. भगवंती मरिये देवाची माय, आम्हा बापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. तिसऱ्या पटी म्हणया साम चॅप्टर 16 वर्स 5. कीर्तनान 16 वळ 5 म्हज्या मोगाचे न्हू आयचे जेरिको प्रेयर बरोयकन बरोवन दवरा. उसारा कित्याक म्हणल्यार तुमच्या मोबायलार जावं फ्री ॲप आसा, डावनलोड करा आनी ते काण पळया. देवाचें तर वाचा. बसार आसतना जावं फ्रो या आनी खंय वेताना जावं फ्रो बरोयकन परतून परतून आयकया. उतार अशें म्हणटा की साम चॅप्टर 16 वर्स 5. सर्वेस्परा तुंस म्हजे दायज, सर्वेस्परा तुंस म्हजे दायज, तुंस म्हजे पात्र तुज्या हातांत आसा. म्हजे अद्रश्ट तुझे जिवीत, तुजो फुडार, तुझे सगळे जिविताची सगळी गणितां सोमेच्या समर्पित केलें. सकाळीच्या वेळा मंगळारच्या दिसा कितें सगळें काम तुवें हाताक घेवन चिंतलाय, जावं फॉर कोर्ट केस, जावं फॉर डॉक्टर अपॉइंटमेंट, जावं फॉर ऑपरेशन, जावं फॉर किमो, जावं फॉर डायलिसीस, सगळे सोमेचे ते समर्पित कर. ह्या सकाळीच्या वेळा अशें उत्साहाने करें म्हणया. सर्वेस्परा तुंस म्हजे दायज, तुंस म्हजे पात्र तुज्या हातांत आसा. म्हजे अद्रश्ट सर्वेस्परा तुंस म्हजे दायज, तुंस म्हजे पात्र तुज्या हातांत आसा. म्हजे अद्रश्ट सर्वेस्परा तुंस म्हजे दायज, तुंस म्हजे पात्र तुज्या हातांत आसा. म्हजे अद्रश्ट सर्वेस्परा तुंस म्हजे दायज, तुंस म्हजे पात्र तुज्या हातांत आसा. म्हजे अद्रश्ट सर्वेस्परा तुंस म्हजे दायज, तुंस म्हजे पात्र तुज्या हातांत आसा. म्हजे अद्रश्ट सर्वेस्परा तुंस म्हजे दायज, तुंस म्हजे पात्र तुज्या हातांत आसा. म्हजे अद्रश्ट सर्वेस्परा तुंस म्हजे दायज, तुंस म्हजे पात्र तुज्या हातांत आसा. म्हजे अद्रश्ट. एक घडी त्या सुमेच्या हातांत समर्पित करूया. प्रत्येक तरान तुंस म्हजे दायज, तुंस म्हजे पात्र तुज्या हातांत आसा. म्हजे अद्रश्ट. आज म्हजो फुडार, म्हजी जिवी सगळं तुज्या हातांत दिता. तुज्या उतराचेर हांव पात येता सुम्या. तुजे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. ते उतार आज संपूर्ण म्हाका सुटका लाभोवं दी. आयच्या दिसा ते उतार म्हज्या आदारा पावोवं दी. सुमे तुवें उलयले ते सगळे जाले. लाजरसा म्हणलें लाजरस भायर ये. तक्षण लाजरस भायर येयलो. जेजू तेच उतार आज उत्साहाने करता आसतना म्हजें जिवीत सगळें सांकळेत हांव म्हाका निवार. जेजू नामान बरें करप्यान बरलें. समिती सांगता श्रेम ते स्तेव and same for the Jesu. भगवंती मरिये देवाची माय, आम्हा बापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. चौथा पटी उत्साहार्या साम 18 वर्स 28. कीर्तनान
18 ओळ 20 आणि 8 अशें म्हणटा की सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. आज आमच्या कुटुंबात असतो काळोख, आमच्या घराब्यांत असतो काळोख जांफरो आमी बायलां बारी बरी सोबीत दिसता. जांफरो हर एक टॅलंट आमचे लय आसा, हर एक पयलो जागो आमी घेवन आसा. घरांत झगडी, इराराय, केस्तांवां, राग, द्वेश, केणचे एकामेका सकयल घालचे म्हज्या मोगाचे न्हू. आज आमच्या घरांत उजवाड फांको दी. जेजू आमच्या कुटुंबां आसो, आमच्या घराब्या आसो, आमच्या जिवीत आसो, आमच्या हर एका मेटा वेताना जेजू आमच्या जिवितांत उजवाड जावन आसा. त्या खातीर आज त्या उजवाड जावन आसता जेजूक आमच्या घराब्यांत आमी आपोवया, इनवायट करया, स्वागत करया. जेजू जाकेवाच्या घरा गेल्ल्या सोम्या जेजू आज म्हज्या घरा ये म्हणून ते जेजूक आमी उलोवमान म्हणया. वेळार सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. नमान बरे करप्यान बरलेले सुमित सांगाता श्राम Deus Deus and slain for the Jesus. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यांखातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कीर्तनान 50 ओळ 16 म्हणटा 5व्या पटी अशें उसारया. पूण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सर्वेस्पर म्हाका निवारतलो. आज खंयची विघ्नां अनवरां इराराय बेजाराय तुज्या जिवितांत येवं दी. तुजो रसलो देव तुका राखतलो, तुका पोसलो देव तुका सांबाळटलो. खंयचीच केस्तांव आमच्या जिवितांत येवं दी. तुजो सोमी तुज्या कुशीक आसा, तुज्या लागीं आसा, तुज्या बगलेक आसा. तो तूं केदींच विसरचो ना, सांडचो ना आनी सोडचो ना. सगळे सांगाता म्हणून म्हणया आमी. पूण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सर्वेस्पर म्हाका निवारतलो. पूण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सर्वेस्पर म्हाका निवारतलो. पूण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सर्वेस्पर म्हाका निवारतलो. पूण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सर्वेस्पर म्हाका निवारतलो. पूण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सर्वेस्पर म्हाका निवारतलो. पूण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सर्वेस्पर म्हाका निवारतलो. पूण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सर्वेस्पर म्हाका निवारतलो. नमान बरे करप्यान बरलेले सुमित सांगाता श्राम Deus Deus and slain for the Jesus. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यांखातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कीर्तनांत 54 ओळ 1 पटी अशें उसाळणी कर म्हणया. देवा तुज्या नांवान म्हाका निवार, तुज्या पदवेन म्हाका नीत करून दी, नीत करून दी. आज तुज्या नांवान म्हाका निवार. मोगाळा जेजू हो सकाळचो वेळ तुज्या मोगाचो अनुभव करता आसतना, तुजे उतर आयकत आसतना, तुजी उतराची उसाळणी करता आसतना आमचे भितर जायती पिडा, अस्कतकाय, असमाधान हर एका दिसा आमी आमचे भितर फायट करते आसा, झगडटे आसा. आज तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर, तुज्या ध्यानान म्हाका भर, तुज्या फळान म्हाका भर म्हणून जण एकले म्हणया वेळार. देवा तुज्या नांवान म्हाका निवार, तुज्या पदवेन म्हाका नीत करून दी. देवा तुज्या नांवान म्हाका निवार, तुज्या पदवेन म्हाका नीत करून दी. देवा तुज्या नांवान म्हाका निवार, तुज्या पदवेन म्हाका नीत करून दी. देवा तुज्या नांवान म्हाका निवार, तुज्या पदवेन म्हाका नीत करून दी. देवा तुज्या नांवान म्हाका निवार, तुज्या पदवेन म्हाका नीत करून दी. देवा तुज्या नांवान म्हाका निवार, तुज्या पदवेन म्हाका नीत करून दी. देवा तुज्या नांवान म्हाका निवार, तुज्या पदवेन म्हाका नीत करून दी. नमान बरे करप्यान बरलेले समिती सांगता श्राम Deus Deus and slain for the Jesus. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यांखातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. 7व्या पुटी अशें उसारया. कीर्तन 34 ओळ 18 दयज सडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. एकडे आमचे दोळे धांपया. आयचे दिसा उरता आसतनात आमी खंतीन आसा, आमचे दयज सुकते आसा जाल्यार तो जेजू तुज्या लागीं आसा. सगळो दीस तो तुज्या मुखल्यान वेतलो, उजव्याक दाव्याक फाटल्यान तो तुज्या सांगात आसा. त्या खातीर कितेंय मागूंक जाय आवळा माग. कित्याक जेरिको मागण्यान कितें मागताय ते तुका फावो जातले. जेरिकोचे उणो कस्तान पडला बरी, तुजो उणो भावार्थ, तुजी अस्कत काय, तुजी इराराय बेजाराय सगळी जेजू कस्तान घालतलो. दैवी शक्तीन
तुका तो बरतलो सगळे सांगाता म्हणया दही सांडलेल्यांक सर्वेस्पोर लागी आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता दही सांडलेल्यांक सर्वेस्पोर लागी आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता दही सांडलेल्यांक सर्वेस्पोर लागी आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता दही सांडलेल्यांक सर्वेस्पोर लागी आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता दही सांडलेल्यांक सर्वेस्पोर लागी आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता दही सांडलेल्यांक सर्वेस्पोर लागी आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता दही सांडलेल्यांक सर्वेस्पोर लागी आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता नमान बरे कृपेन बरलेले शमी तुझ्या संगात आश्रम ते स्तेव and thank for the जेजू भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. एक घडी सकाळीच्या वेळा आमच्या दोळा आम्ही दाप्या प्रत्येक तरांच्या समयाच्या हातात प्रत्येक आम्ही जिवीत आम्ही समर्पित करूया आमच्या मोगाचें सगळ्या सांकळ्यात हांव सगळ्या बंदकणीत हांव सगळ्या बंदडात हांव काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेत हांव सगळ्या वायटात हांव तोच जेजू आमकां निवारून दी राखून दी सांबाळून दी सगळ्या बंदडात आमकां सुटकान सोडवान लाभ देवाची उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा या सकाळीच्या देवाची उतर मस्त आसतना ऐकत असताना देवाची उतराद्वारे आज जिवीत मुखार सुरू आम्ही प्रयत्न करत असताना तेच उतर आमकां आधार दिवं दी बळ दिवं दी कृपा लाभून दी सगळ्या सांकळ्यात आमकां सुटकान सोडून प्राप्त जावं दी हालेलुया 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 प्रेज एंड थैंक यू जीसस ग्लोरी हालेलुया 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 महिमा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका पदवी तुका जेजू समय तुझ्या उतराचेर पातळीवर हो दिस आम्ही आराम करता तुझे उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा आमकां बळवंत कर दैवी शक्त्यान भर सगळ्या सांकळ्यात आमकां सुटकारा पळय तुझ्या कृपेन भर अभिषेक आनी आशीर्वादांनी भर दैवी शक्त्यान भर म्हज्या मोगाचें प्रत्येक जेरिको मागणेचो दुसरो दीस जावन आसा आज 7 पटी उचारली उतरां बरोवन दवरा परतून परतून वाचा आनी हेरांक तुमी धाडा तशेंच अनाउन्समेंट ह्या वेळार तुमी आयकतल्यात. प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आज फेब्रुवारी 17 तारखेर आनी फाल्यां फेब्रुवारी 18 तारखेर दुसऱ्या आनी तिसऱ्या दिसाचे रितीर जावन आसा चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर वमनजूर संजेर 4 वरां तावन 8 वरां पर्यंत. ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया आनी एकामेकाक घेवन येया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो 3 दीस विशेष बायबल कन्वेन्शन आसतले फेब्रुवारीच्या 19th, 20th and 21st फेब्रुवारी सकाळी 9 वरां तावन संजेर 4:30 वरां पर्यंत सेंट सेबॅस्टियन चर्च मट्टदकेरी होन्नावर ह्या सुवातेर ब्रदर प्रकाश आनी इतर याजक हजर आसतले. ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच होली रोजरी चर्च आलांगार ह्या सुवातेर विशेष 3 दिसाची रितीर आसतली फेब्रुवारीच्या 22nd, 23rd आनी 24th. फेब्रुवारी 22nd आयताराच्या दिसा वेळ अशें जावन आसा सकाळी 9 वरां तावन 2 परां 1 वरां पर्यंत आनी 22 आनी 23 आनी 26 तारखेर वेळ अशें जावन आसा संजेर 4 वरां तावन 8 वरां पर्यंत. ब्रदर प्रकाश डिसोजा, फादर जोशी सिद्धगट्टे आनी इतर याजक हजर आसतले. सांगा एकामेका ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. मार्चच्या 13, 14 आनी 15 तारखेर मेगा बायबल कन्वेन्शन जावन आसा चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट हांगासर संजेर 4 वरां 4:30 वरां तावन 10 वरां पर्यंत. फादर जोसेफ एडर्टू, फादर मॅथ्यू इलोविंगल, ब्रदर प्रकाश डिसोजा, बिस्प आनी इतर याजक हजर आसतले. सांगा एकामेका ह्या व्हडा संख्यान. मोगाचेनो ह्या 3 दिसाच्या रितीरे खातीर वॉलंटियर्साची गरज आसा. दये करून बॉम्बेंत आसलेल्या युवा जाणांनो तुमकां जर वॉलंटियर सेवा करूंक मोन आसा जाल्यार हांगासर दिल्ले QR कोड तुमी स्कॅन करा आनी तुमची नांवां रेजिस्टर करा. बॉम्बेंत आसलेल्या आवय बापायनो तुमच्या भुरग्याक प्रोत्साह दिया. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कुरपेनी भरून दी. आयच्या जेरिको मागण्याचे वर्ड ऑफ गॉड एकामेकाक धाडा आनी हर एक दिसा सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. आमेन. परत च्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली टेस्टमनी दिवंक शेता. तो दुबय कंपनीन काम करनासलो. त्या कंपनीन ताका मस्त कश्ट येतली आनी मस्त काम दितली. दीस रात म्हणल्यार बरी काम करूंक आसताले. ताणें एका दिसा ते कंपनी चेंज करचें म्हूण मस्त कडेन ताणें ट्राय केलें
पण ताका कितेंच करून ते कंपनी चेंज करूंक जावनातले. तद्वा ताणें एका दिसा दिव्या मसीह वांगडा पिटिशन घाल्लें आनी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड तो रिपीट करनासलो आनी दनपाराच्या आराधना वेळार देवा लागीं मागून आसलो की आपणाची कंपनी बेगीची चेंज करचें म्हूण मागून आसलो. इल्ले दिसांनी ताका एक मनीस वळख जालो. त्या मनशा निमती ताचे कंपनीन तावन ताका दुसरे कंपनीक वचूंक ताणें कुमोग केलें. येदे व्हडा जाप केल्ल्या धन्य देवाक तो काळजां तावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज लॉर्ड. एकली भयण आपली डॅडीचे टेस्टमनी दिवंक शेता. तिचो डॅडीक एकच जाग्यान उबें रावूंक जायनातलें आनी ताका कितें बॅलन्स मेळनातलें. तद्वा ताणें भिवून स्ट्रोक जाला कितें गी म्हूण चिंतून आसली आनी हॉस्पिटलाक आपोवन घेवन गेली आनी वेतानासतना तिणें दिव्या मसीह वांगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासली आनी आपल्या बाप्पा लागीं रिपीट करूंक सांगता आसली आनी कंटिन्युअसली रिपीट करून हॉस्पिटलाक व्हरून पावयतना डाक्टरान सगळें चॅकअप केलें आनी रिपोर्ट सांगलो की ताच्या बाप्पा कांय जावना, कितेंच प्रॉब्लम ना म्हूण सांगा लागलो. इल्ले विकनेसा निमती तशें जाला म्हूण सांगा लागलो. येदे व्हडा जाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजां तावन अर्घा दितात. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज लॉर्ड. एकलो भाव आपल्या भयणीच्या पुताची टेस्टमनी दिवंक शेता. तेजो भयणीचो पूत गांवांत साबार देगेन ताणें कामाच्या सोदण्यार आसलो. साबार कडेन ताणें इंटरव्यू दिले. खंय केल्यार ताका कामाचें काम ताका फावो जावनातलें. तद्वा ताणें एका दिसा दिव्या मसीह वांगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासलो आनी विजिटींग विजार तो दुबय वचून पावलो आनी इल्ले तेंप जाल्या उपरांत ताका खंयच काम फावो जावनातलें. ताच्या मामान दिव्या मसीह वांगडा परत पिटिशन घालें. ताका वेगळी एक बरें काम फावो जावन दी म्हणून मागून आसलो. आतां ताका एक दुबय विजा एंड जावचे भितरच एक बऱ्यांतलें बरें काम ताका फावो जालें. येदे व्हडा जाप केल्या धन्य देवाक तो काळजां तावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टमनी दिवंक शेता. ती सौदी वस्ती करनासा. थंय चवथीन ती 4 म्हयन्यान जावन काम नासतना आसली. तिणें साबार कडेन इंटरव्यू दिले. खंय केल्यार ती इंटरव्यून ती पास जायनातली. तिची विजा एक्सपायर जावच्या रिंतून आसली. तिका गांवांक हेजे पडटा आसलें. तद्वा तिणें एका दिसा दिव्या मसीह वांगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना वेळार देवा लागीं मागून आसली की आपणाक वेगळी एक विजा फावो जावन दी आनी एक बरें काम फावो जावन दी म्हूण मागून आसली. एका 2 दिसां भितरच तिका एक बऱ्या कडेन इंटरव्यूक आपयलें आनी ती इंटरव्यून ती पास जाली. येदे व्हडा जाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजां तावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू.